बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सम्याच्या भडव्यान मुर्येक इस बिहाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावर बेन गर्भेस्त झाली. नमान मरिये कृपेन भरले. सुमी तुझ्या सुवासा स्त्रियांभितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साखर तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थैन जाव. नमान मरिये कृपेन भरले. सुमी तुझ्या सुवासा स्त्रियांभितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माई, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माई, आम्हा पासत विनंती कर. ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फावू जावच्या खातीर माग्या. हे सम्या भडव्यान बरी खबर दिल्यावर बी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा झाल्या. त्याच्या कष्टा आणि कुर्सावर बी जुवानपणाच्या आनंदाक आम्ही पावशे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणाने वत म्हणून आम्ही मागता. त्यास ख्रिस्ता आमच्या सम्यामरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशा आधी तसं आता आणि सदान सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशा आधी तसं आता आणि सदान सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशा आधी तसं आता आणि सदान सर्वदा आमेन. देवा गेल्या भडव्या मुझ्या रखण्या सर्गींच्या दयेन मका दिलाय. तुझ्या धबेन मुझे मत जोडाय मका राग संभाळ आणि सलई आमेन. ससना सुविशेव दितांका येसुम्या आणि निरंतर प्रकाश संचय फंकोली समाधान ते विषय घेऊन येत आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव. तुझे राज अमका येव. तुझी कुशी जशी सरकार जाता तशीच या संसारान जाव. आमच्या दिसपाचा ग्रास अजंतावी नेहमी आमचे चुकलेल्या अमुक्षता तुझे आमचे बदलामोस आणि आमकां कोण वाईटांचे आमकां निवारा. नमान मरिये कृपेन मरले. सुमत सुवासा स्त्रियांभितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवंती देवाच्या माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले. सुमत सुवासा स्त्रियांभितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवंती देवाच्या माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले. स्वामी तुझ्या सुवासा स्त्रियांभितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवंती देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशा आधी तसं आता आणि सदा सर्वदा आमेन. सगळे आमचे माईक अनम्यूट करूया. थोडे वेळ आमचे सगळे माईक अनम्यूट करूया. आमचे सगळे माईक एक घडीभर अनम्यूट करूया. दोन्ही डोळे आमच्या दांप्या, दोन्ही हात आमच्या उस्क्यार उगते दवरया. या सोमवारच्या दिसा त्या सोम्याच्या हजरपणात आम्ही आयल्या. आज त्या सत्यवंताच्या हजरपणात आम्ही आयल्या. Job chapter 36 verse 5. Job 36:5. जोबचे पुस्तक 30 आणि 6 अध्याय 5 बोल. आबळे देव सत्यवंत कोणाचा तो तिरस्कार करीना. कोणाचा तिरस्कार करीना. ताचे लागी आयल्या कोणाचा तो तिरस्कार करीना. कोणाचा ना माझ्या लागी आयल्या हर एकल्यान तो मोगान वेंगून धरता. ताचे लागी आयल्या हर एकल्यान तो काकुळटीन पळयता. ताचे लागी आयल्या हर एकल्यान नवे जिवीत दिता. नवे जिवीत दिता. तो म्हजो आणि तुझो देव. आबळे देव सत्यवंत, सर्व सखत, सर्व पदवी,
सर्व अधिकार आसलो एकलोस आनी एकलोस ताचे बगैर आमकां कोणूच ताचे पर्यास मेळचो ना. तूं जितलो सत्तेवंत, जितलो पदवेदार, तितलो म्हजे खातीर आनी तुजे खातीर काकुळदार. नंतर ताणे आमच्या एक सुखी मेजून दवरले जाल्यार चिंतून पळया देव कितलो काकुळदार न्ही. त्या सम्याक आज आमी अर्घा दिवंक जाय. त्या सम्याची आमी स्तुती करूंक जाय. त्या देखून आमचे दोनी हात उसळून दवरून त्या सम्याक आमी अर्घा दिया, कित्याक तो काकुळदार. आमचे माईक अनम्यूट करया. कोण युट्यूबाचेर आसात, आज तुम्ही युट्यूबाचेर जावन मागणे करता जावंक पुरो. आज देव तुका कशे आसाय तसोच पळोवन आसा. तू कशे आसाय तशेच पळोवन आसा. आज तुझ्या जिवितांत कितें आकान चलोन आसात. आज तुका रेंट बांदूंक 11 दीस जावंक पुरो, फीस बांदूंक 11 दीस जावंक पुरो, EMI भरूंक 11 दीस जावंक पुरो. जेजू कळीत आसा. जेजू कळीत आसा. जेरमाया 32:27 हांव सर्वेस्पोर सगळ्या मनशाक वळसो देव, म्हाका कितें असाध्य म्हणटा जेजू. ताका कांयच असाध्य ना. द गॉड ऑफ इम्पॉसिबल. त्या देवाक आमी अर्घा दिवन स्तुती करया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. रिया शिराला बरादी बरा शिरा बरादी गिरा बरादी बरा शिराला बरा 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 बरा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. माईक अनम्यूट करून गट्ट तळान स्तुती करया. हालेलुया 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 हालेलुया. सौम्याचो स्पर्श याकडे देवान येते आसा. सौम्याचो स्पर्श देवान येते आसा. स्तुती करया गट्ट तळान. हालेलुया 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 हालेलुया. आणि स्तुती करतना सगळे सगळे तुटून पडतात. बांधपासा तुटून पडतात. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू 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 जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. गट्ट तळान स्तुती करया. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू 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 जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू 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 जेजू. हालेलुया. जेजू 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 जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. जेजू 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 जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू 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 जेजू. स्तुती जेजू स्तुती जेजू स्तुती जेजू स्तुती जेजू स्तुती जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू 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 जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू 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 जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. यार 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 यार. जेजू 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 जेजू. हे देवाच्या दैविक आत्म्या हे सगळे जमा तुझ्या कंठोळ्या घे. घे दैविक आत्म्या हे सगळे जमत सलनवर या जमतसला हरी एकले तो स्पर्श कर. देवाच्या दैविक आत्म्या या लेनेसला हरी एकला अनॉइंट कर. अनॉइंट कर अनॉइंट कर. शिराला बरा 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 बरा. रिया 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 रिया. हृदय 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 हृदय. जेजू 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 जेजू. पवित्र आत्म्या जेजूच्या बळवंत नावान जेजूच्या नावान देवून
देवनिये जेजूच्या नावान देवनिये देवाच्या दैविक आत्म्या देवाच्या दैविक आत्म्या हालेलुया रिया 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 निरासले भुरगी याले निरासात देवाच्या दैविक आत्म्या बोजय तांकां घटायन बर रिया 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 हालेलुया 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 जेसू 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 हालेलुया हालेलुया रिया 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 हालेलुया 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 जेसू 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 हालेलुया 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 कंटिन्यू स्तुती करा तुम्ही कितले कंटिन्यू घट्ट स्तुती करतात तितले बांधपासान तुटून पडतात कितले सैतानाचे सांकली तुटून पडतात तितले अस्कतकाचे सांकली तुटून पडतात कंटिन्यू स्तुती करा तुमका स्तुती करू जाणे तुम्ही बसर असा जेजूचे नाव मती तसं सांगा जेजू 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 रिया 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 जेजू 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 रिया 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 जेजू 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 हालेलुया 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 जेजू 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 16:5 सर्वेस्परा तूच मुझे दाईस तूच मुझे पाद तुझ्या हातात असा मुझे आदरस्त सर्वेस्परा तूच मुझे दाईस तूच मुझे पाद तुझ्या हातात असा मुझे आदरस्त सर्वेस्परा तूच मुझे दाईस तूच मुझे पात्र तुझ्या हातात असा मुझे आदरस्त हालेलुया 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 कोणाक पाया पदा थंड जालो अनुभव जाता जेजू तुका स्पर्श करण्यासाठी ते समस्या असले जेजू ते पयस करतेस हालेलुया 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 रिया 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 जेजू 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 त्या जाग्याचे समस्या समर्पण देऊन माग जेजू सुटका दिता हालेलुया हालेलुया रिया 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 देवाच्या पवित्रत्म्या आमचे देव देवाच्या पवित्रत्म्या आमचे देव परत एक पुढे सांगा देवाच्या पवित्रत्म्या देवाच्या पवित्रत्म्या आमचे देवनिये आमचे देवनिये देवाच्या पवित्रत्म्या आमचे देवनिये आज काळसात बेजाराय घेऊन तू या मागण्यात जॉईन झालाय आज एक भार तुझ्या वयर असलेल्या पर्यंत Psalm 55:22 सगळे तुझे वजे सर्वेस्पराचे आसात सगळे तुझे वजे सर्वेस्पराचे आसात आणि तो तुका सांभाळता नित्यवंत मनशाक तो केदीच दंडलोक दिवंक जाणा तो तुका दंडलोक दिना तो ताजेर सोडताय तो सगळे समा करता
जेन्ना प्रद्वाराच्या पथकान संपडले स्त्री एक त्या शास्त्र्यांनी आणि फरिसायांनी जेसू मुखार हाडले. तेज्या मतीन कितले भार आसले जावं पुरो. कितल्या दुखांनी ते भरले जावं पुरो. कितली असहायक ती जाल्ली जावं पुरो. जेजू कितलो काकुळदार. जेजूची उतरां ऐकता ऐकता तेज्या काळजांत असलो भार देंवरलो. त्या खातीर जेन्ना जेजून विचारले तुका कोणेय गुन्यांव उपकार केलो की बाये म्हणल्यार ती म्हणली ना ना सौम्या कोणेय करूं ना. आज त्या जेजूच्या हजरपणात आमी आसा. आज आमकां कोणेय गुन्यांव उपकार करूंक प्रयत्न केलो जावं पुरो. भियेनाका भियेनाका. तुज्या पक्षाक जेजू आसा. जेजू आसा. Isaiah 54:27 Isaiah 54:17 तुझे विरोध वापरून केल्ले खंयचेच हातेर तुका सकला घालूंक तयार केल्ले खंयचेच हातेर तुका सलवोंक तयार केल्ले खंयचेच हातेर तुका लॉसर घालूंक तयार केल्ले खंयचेच हातेर तुझे कुटुंब फुटोवंक तयार केल्ले खंयचेच हातेर आज सुफळ जावचे ना. सुफळ जावचे ना. जेजू म्हणटा तुझे विरोध वापरून केल्ले कसलेच हातेर ते जावं दी. काळजेक घालूंक जावं दी. तुका कसल्याय संकट समस्यांनी समटार करूंक जावं दी. जेजूच्या उतरांचेर भरोसो दवर. जोशुआ 1:9 हांवें तुका फरमायला न्हय दृढ आनी थीर राव. भियेनाका आनी धैर्य नाका. भियेनाका भियेनाका भियेनाका. तुझे धैर्य जाणी नाका. कित्याक सर्वेस्पो तुजो देव तुजे सांगात आसा. तुजे सांगात चलता. तू खंय गेल्यार तो तुजे सांगात चलता. तू खंय गेल्यार खंय गेल्यार भियेनाका. विश्वास दवर. जेजू तुज्या सांगात चलून आसा. जेजू तुज्या सांगात चलून आसा. जावंक पुरो तुज्या भोंवतणी एक फौज उबे आसा जावंक पुरो तरी भियेनाका. तुजो देव सर्व पदवेदार तुजे भोंवतणी उज्याचे फागर घाल तुज्या भोंवतणी रावता. त्या देखून भियेनाका. आयच्या दिसा तुजे काळजाचे भार ताच्या हातान दी. ताच्या हातान दी. तो तुका विषय दिता. तो तुका विषय दिता. तो तुका सांभाळून व्हरता. आयचो दीस तो चलयता. आयचो दीस तो चलयता. आयचो दीस तो चलयता. आयचो दीस तू तुका बुजयते आसा. बुजयते आसा. तुज्या काळजाचे भार आतां देंवला. कित्याक जेजू तुका स्पर्श करनासा. जेजू तुका स्पर्श करनासा. आज ह्या दिसा तुझे सगळे दुःख ताच्या हातात समर्पण दी. हे उतर सांगता म्हणून 5 पटी क्लेम करताना विश्वास तुझ्या जिवितांत आज कोणेय तुका आड पाय दिवंक प्रयत्न केला जावंक पुरो
आज जेजू तुझ्या मेठाक घालून सोलन येता आसा. जेजू तुझ्या मेठाक घालून सोलन येता आसा. त्या देखून भिये नाका. धैर्य घे. जेजू तुझ्या सांगात आसा. जेजू तुझ्या सांगात आसा. जेजू तुका धैर्य दिता. कोणाक एका व्यक्तीक लेफ्ट पायाच्या सकयल एक गांठ भितरल्या सायडीन तोपुरल्या परी जावची या थंयसर दूख आसा. जेजून तुका ह्या घडये स्पर्श केला. जेजून तुका ह्या घडये स्पर्श केला. क्लेम कर. जेजू तुझ्या सांगाता सोलोन येता आसा. सांगाता म्हणून येऊ उतर 5 पटी घट्ट तळा रिपीट करूया. आयझाया 48:17 सर्वेस्व तुझो सगवंत इस्रायलचा पवित्र देव अशें म्हणटा. हांव सर्वेस्व तुझो देव तुझ्या फायद्याचे ते हांव शिकयता. तुवें चलूंक जाय ते वाटेन चलयता. आयझाया 48:17 सर्वेस्व तुझो सर्वंत इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा. हांव सर्वेस्व तुझो देव तुझ्या फायद्याचे ते हांव शिकयता. तुवें चलूंक जाय ते वाटेन हांव चलयता. आयझाया 48:17 सर्वेस्व तुझो सर्वंत इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा. हांव सर्वेस्व तुझो देव तुझ्या फायद्याचे ते हांव शिकयता. तुवें चलूंक जाय ते वाटेन चलयता. आयझाया 48:17 सर्वेस्व तुझो सर्वंत इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा. हांव सर्वेस्व तुझो देव तुझ्या फायद्याचे ते हांव शिकयता. तुवें चलूंक जाय ते वाटेन चलयता. आयझाया 48:17 सर्वेस्व तुझो सर्वंत इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा. हांव सर्वेस्व तुझो देव तुझ्या फायद्याचे ते हांव शिकयता. तुवें चलूंक जाय ते वाटेन चलयता. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सवय आसा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. मरिये देवाचे आम्हा बाबयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. या घडया आमचे कुटुंब सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया. आमच्या कुटुंबातले हर एक उणेपण हसकत काय नालिसाय हर एक तराचे एडिक्शन हर एक तराचे कन्फ्युजन हर एक तराचे आर्ग्युमेंट जेजूच्या हातान समर्पण दिवया. आज कितले जणांच्या कुटुंबांनी समाधान आसना. आज कितले काजरे जोडे विंगड जाला. काजरे जोडे डायव्हर्स केला. कितल्याच डायव्हर्स जाला. जेजूच्या नावान एक घडीभर मागया. सगळे डायव्हर्सचे ऍप्लिकेशन जेजूच्या नावान कॅन्सल जाऊन दे. कित्याक देवान सोडला ते कोणाय की मोडूंक अधिकार ना. देवाचे उतर म्हणता जेजू म्हणता प्रद्वाराच्या एका पातका शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय कारणा खातीर दादल्यान आनी बायलेन वेगळे जावंक ना. त्या देखून आज कसलेय तराचे फूट काजारे जिवितांत येवन दी. विशेषरान पवित्रत्व त्या काजारे जोड्याक परत मोगान बरोवन दी. परत समाधानान बरोवन दी. परत अंडरस्टँडिंगान बरोवन दी. माग्या सगळी कुटुंबा एक जावच्या पासून आमचे कुटुंबा मागण्याचे कुटुंबा जावच्या पासून सांगाता म्हणून ह्या उतर 5 पटी घट्टतळा रिपीट करूया. आयझाया 48:17 सर्वेस्व तुझो सर्वंत इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा. हांव सर्वेस्व तुझो देव तुझ्या फायद्याचे ते हांव शिकयता. तुवें चलूंक जाय ते वाटेन चलयता. आयझाया 48:17 सर्वेस्व तुझो सर्वंत इस्रायलचो पवित्र देव इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा. हांव सर्वेस्व तुझो देव तुझ्या फायद्याचे ते हांव शिकयता. तुवें चलूंक जाय ते वाटेन चलयता. आयझाया 48:17 सर्वेस्व तुझो सर्वंत इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा. हांव सर्वेस्व तुझो देव तुझ्या फायद्याचे ते हांव शिकयता. तुवें चलूंक जाय ते वाटेन हांव तुका चलयता. आयझाया 48:17 सर्वेस्व तुझो सर्वंत इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा. हांव सर्वेस्व तुझो देव तुझ्या फायद्याचे ते हांव शिकयता. तुवें चलूंक जाय ते वाटेन चलयता. आयझाया 48:17 सर्वेस्व तुझो सर्वंत इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा. हांव सर्वेस्व
तुझो देव तुझ्या फायद्याचे ते आवश्यक येता तुझे सलोम जायते वाटेला तुका सलेता मान मरिये कृपेन भरले समजे सगळ्या शास्त्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशल फळ जेजो देवाचे विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. समर्पण दिल मागे आमच्या भुरग्यांक त्या सम्याच्या हातान समर्पण देया. आज आमचे भुरगे पवित्र आत्म्यान भरच्या बसत मागया. बरे जाणवायन भरून दिते भुरगे हर एक डिप्रेशनात तावन हर एका एडिक्शनात तावन वाईट संगत म्हणत सुटका मेळच्या बसत मागया. कितले भुरगे कन्फ्युजन आसात, कितले भुरगे फुडारा विशयान भियान आसात. संसार पळयतना मुखार किते जाता म्हणले बे कितले जाणांक संसारात एक्सपोज जावन गतुना मागे विशेष तरान कितले भुरगी आज डिप्रेशन आसात, सुसायडल टेंडन्सी आसात, ड्रग्स या विंगड एडिक्शनान संपटल्यान कुडीच्या पत्क्याच्या वंदवण्यान संपडल्यान आज वाईट पितुरा पळोवन आसात, वाईट करण्यो करून आसात, आज वाईट इश्टगतीन संपडून आज वाईट वाटे वेते आसात. यास घडये ते खंयच्या जाग्यार आसात त्या जाग्यार देवाचो ही विकत मतां खानायन कर दी. जेजूचे भोव पवित्र अमोल रगत तांकां कवर कर दी. हर एक वाईटाक वेचो वाटो जेजूच्या नांवान तांच्या खातीर बंद जावं दी. परत ती सुम्यात येवं दी. मागे विशेष तरान कितले युवा जाण सैरीक सोदते आसात, सैरीक मेळटात ना विशेष तरान मागया याला कितले जाणां मागून आसा सैरिके पासून विशेष तरान तांच्या जिवितांत वाटूक ती जावं देऊन मागया. संवसारांत कितली भुरगीं आज देव नातल्या परी जीवन आसात. इगर्जे कोसनान सख्रामेंत घेनात, खुमसरा वचनात, आबापाय सांगला आयकनात. इतले जाणां भुरगीं आज कुटुंबांत पयस आसात. हर एकल्या सम्याच्या समर्पण दिवन सांगाता म्हणून येऊ तर 5 पटी घट्ट ताना रिपीट करूया. आयझाया 48:17 सर्वेस्व तुझो सर्वंदार इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा. हांव सर्वेस्व तुझो देव तुझ्या फायद्याचे ते हांव शिकयता. तुवें सलोम जायते वाटेर चलयता. आयझाया 48:17 सर्वेस्व तुझो सर्वंदार इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा. हांव सर्वेस्व तुझो देव तुझ्या फायद्याचे ते हांव शिकयता. तुवें सलोम जायते वाटेर चलयता. आयझाया 48:17 सर्वेस्व तुझो सर्वंदार इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा. हांव सर्वेस्व तुझो देव तुझ्या फायद्याचे ते हांव शिकयता. तुवें सलोम जायते वाटेर चलयता. आयझाया 48:17 सर्वेस्व तुझो सर्वंदार इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा. हांव सर्वेस्व तुझो देव तुझ्या फायद्याचे ते हांव शिकयता. तुवें सलोम जायते वाटेर चलयता. आयझाया 48:17 सर्वेस्व तुझो सर्वंदार इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा. हांव सर्वेस्व तुझो देव तुझ्या फायद्याचे ते हांव शिकयता. तुवें सलोम जायते वाटेर तुका चलयता. नमानवर येकर फेन भरले सोने तुझ्या सगळ्या आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवंती देवाचे आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. या कडन माग्यान कितले जाणां विजाचे समस्ये, कामाचे समस्ये, फायनान्शियल प्रॉब्लेम आसात. विशेष तरान कितले जाणांक एम्प्लॉयर कष्ट ते आसा. एम्प्लॉयरान फट फिर्याद म्हणून केस केल्या. विशेष तरान समयाचे तान भेटून दिवया. कितले जाणां सुमार तेंप तावन काम ना सुमार जाग्यार अप्लाय केला रिप्लाय येतात ना. विशेष तरान माग्या कितले ना लोन भरूंक जायना. कुटुंबाचे गरजांक जाय तितले फायनान्शियल सिच्युएशन मस्त फाड आसा. जावंक पुरो कितले जाणां लोन घेतले, कितले जाणां जावंक पुरो EMI बडे या भुरग्यांचे फीस भरूंक जातात ना तांकां समयाचे तान भेटून दिवया. हर एक तराचे फायनान्शियल इश्यूज कितले जाणां भाड्याच्या घरां रावून आसात, खुद्दाचे घर खानगीचे म्हणून मागून आसात तांकां समयाच्या समर्पण दिवन सांगाता म्हणून येऊ तर 5 पटी घट्ट तळा रिपीट करया.
Isaiah 48:17. Isaiah 48:17 सर्वेस्पो तुझो सोडून दा इस्रायल असो पवित्र देव असे म्हणता हांव हांव सर्वेस्पो तुझो देव तुझ्या फायद्याचे ते हांव शिकयता तुवें तुवें चलोवंक चलोवंक जायते जाय ते वाटेन वाटेन चलयता. चलयता. Isaiah Isaiah 48:17 48:17 सर्वेस्पो सर्वेस्पो तुझो तुझो संबंध सोडून दा इस्रायलचो इस्रायल पवित्र असो देव अशें पवित्र म्हणटा. देव असे म्हणता हांव हांव सर्वेस्पो सर्वेस्पो तुझो तुझो देव देव तुझ्या तुझ्या फायद्याचे ते हांव फायद्याचे ते हांव शिकयता शिकयता. तुवें चलोवंक तुवें जायते चलोवंक वाटेन जाय ते चलयता. वाटेन चलयता. Isaiah Isaiah 48:17 48:17 सर्वेस्पो तुझो सर्वेस्पो संबंध तुझो इस्रायलचो सोडून दा पवित्र देव अशें इस्रायल म्हणटा. असो पवित्र देव असे म्हणता हांव हांव सर्वेस्पो सर्वेस्पो तुझो तुझो देव देव तुझ्या तुझ्या फायद्याचे ते हांव फायद्याचे ते हांव शिकयता शिकयता. तुवें चलोवंक तुवें जायते चलोवंक वाटेन जाय ते चलयता. वाटेन चलयता. Isaiah Isaiah 48:17 48:17 सर्वेस्पो तुझो तुझो संबंध सोडून दा इस्रायलचो इस्रायल पवित्र असो देव पवित्र अशें देव म्हणटा. असे म्हणता हांव हांव सर्वेस्पो सर्वेस्पो तुझो तुझो देव देव तुझ्या तुझ्या फायद्याचे फायद्याचे ते ते हांव हांव शिकयता शिकयता. तुवें चलोवंक तुवें जायते चलोवंक वाटेन जाय ते वाटेन चलयता. चलयता. Isaiah Isaiah 48:17 48:17 सर्वेस्पो सर्वेस्पो तुझो तुझो संबंध सोडून दा इस्रायलचो पवित्र इस्रायल देव असो अशें पवित्र म्हणटा. देव असे हांव म्हणता हांव सर्वेस्पो तुझो सर्वेस्पो देव तुझो देव तुझ्या तुझ्या फायद्याचे ते हांव फायद्याचे शिकयता ते हांव तुवें शिकयता. चलोवंक जायते तुवें वाटेन हांव चलोवंक जाय ते चलयता. वाटेन चलयता. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुवासा हे आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू भगवंती मरिये देवाचे मय आम्हा बापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मृत्यूच्या वेळार आमेन. आमचे दोन्ही हात आमचे नीट बारया दोन्ही आमच्या जाळ्यात आमप्या जाल्यार सगळ्या आमी तिंबेर पडया. ह्या क्रियेच्या काळात कितल्या जण आमच्या मागोंक सांगला त्या हर एकल्या समयाच्या समर्पण दिव्या. सुझन रॉड्रिगस, सिरिल फर्नांडिस, जुलियन मस्करेनस, वेनिटा फर्नांडिस विशेषरण इंटरव्यू रिझल्ट पासून राखून आसा. मायकल मॅक्सी पिरेरा, प्रेसिल्ला डिसोजा, सुरेश विशेषरण इस्रायलची विजा येवच्या पासून, क्लॅरा, जुलियट डिसोजा, असेन्सा डायास विशेषतः जुलियट डिसोजाची सिव्हिल आयडी आमच्या पासून माग्या. जोस कॉर्नेरो जोस कार्नेरो माग्या विशेषतः ताच्या कोतीन एक विशेषतः समयाच्या समर्पण दिव्या. सुमी ताका स्पर्श करून दी. जेन्नी मुळे भुरगे आयसीयूंत आसा विशेषतः समयाच्या समर्पण दिवन माग्या. जोसेफ म्हणलो भाव 4th स्टेज कॅन्सर माग्या विशेषतः एक ल्हानशे भुरगे हाय शुगर लेवल आयसीयूंत आसा जल्मले भुरगे मात्र समयाच्या भेटून दिव्या. लोरेन्सिया फर्नांडिस, नागराज, लिझी डिसोजा, विनीता डिक्रूज, मॅकविल, विन्सी डिसोजा, लाविटा, चविटा, दिव्या, रॉनी, अँड्रे डिसोजा विशेषतः तुझ्या दुयेक परमनंट काम मेळच्या पासत आणि बरे एक प्रपोजल मेळच्या पासत माग्या विशेषतः रिना म्हणल्या बणीच्या सगळ्या गरजो समयाच्या समर्पण दिव्या. जेस्सी म्हणल्या बणीच्या सगळ्या गरजो समयाच्या समर्पण दिव्या. माग्या विशेषतः जेन्नी म्हणली बहीण आयसीयूंत आसा समयाच्या समर्पण दिवन माग्या. एंजेलिना फर्नांडिस विशेष समर्पण दिव्या. तांचे जे कितें घराचे नवे टेनंट्स आसात तांकां समयाच्या समर्पण दिव्या. आनी तशेंच बरें काम मेळच्या पासत मागून आसा. विशेषतः एक भयण तिच्या कामा विशयान कन्फ्युजन आसा सगळे कन्फ्युजन जेजू पयस करून दी.
जेजूच्या नावान मागता. जी खंयच्या जाग्यार ते काम करना आसा, ज्या जाग्यार नवे पोझिशन उक्ते जाला, जेजूची खुशी वय जाल्यार ते पोझिशन या भयणीक मेळून दी. ना जाल्यार ते पोझिशन तिजे तावन पयस वचून दी. मागया विशयी सरान लिडिया मोंतेरो विशयी सरान मागून आसा. विलिशा म्हळ्यार भुरग्याक समर्पण दिवन विशयी सरान समर्पण दिवया. मागया. हेवी ब्लिडिंग जावन आसा, समाजात समर्पण दिवन मागया. चेस्ट पेन, बॅक पेन येता, सुटका मेळचे पासून. बेटी म्हळ्यार भयणीक समाजात समर्पण दिवया. हिप सर्जरी जाल्या, बेगीनचे बेगीन रिकवरी जावचे पासून. जोखीम म्हणलो भाव ऍक्सिडेंट जावन कस्टोन आसा, समाजात भेटोवन दिवया. मागया. एंजेलिना फर्नांडीस, अरुण वास, डेरिल, गीता, एरन, हेनरी, मार्गरेट, रिस्टन, मिलबर्न, हिल्डा, एंडी, जेन, अनोरा, बेनेडिक्टा, जेनिसिया, जिशेल, सिंड्रेला, जेम्स, जेसी, जॉयस, माइकल, किशोर, वीडा, कैल्विन, कैटलिन, लारिसा, लीना डिसोजा, लीना, मेलविन, शरल, सोनल, टेरेसा, लिडविन, वेलेरियन, सोनल, ऑडलिन, लिडिया मोंतेरो, मारिया फेराओ, मेरी डिसोजा, प्रदीप, प्रतिष्ठा, प्रिया अनिल अग्नेलो, प्रिया विल्सन, प्रिंसन, विंस्टन, वायलेट, रीना, अरुण, टेरेसा, काश्मीर, रिन्ना, अलगर, गिलबर्ट, रीटा, रूथ, तारा, डिओडिटा रेबेल्लो, जेरोम डिसोजा. सगळ्यांक सुमेचा समर्पण दे. दोन्ही हातांच्या वयर उबारया. दोन्ही हातांच्या वयर उबारया. कडे बघ. आज विशेष आज आमकां संतोष असो दीस आमचे स्पिरिच्युअल डायरेक्टर फादर अँटन लोपेस तांचे जन्मदीस सेलिब्रेट करतात. विशेष तांकां सुमेच्या समर्पण दिवया. आज तांणी आमकां पाठिंबो दिल्ल्यान आज ही जमत आमकां चलोवंक जाता आसा. तांचो सपोर्ट ते आमच्या खातीर मागोवन आसात. ते आमकां आधार दिता, आमकां गाईड करन आसात. विशेष ते तांकां आनी चड पवित्रता बरो दी आनी चड भलायकेन बरो दी. सोमेच्या रासा पासून आनीक चड धावोंक सोमी तांकां कृपा दिवन दी. आमचे सगळे जमत सोम्याच्या समर्पण दिवया. मागया विशेष इतले जण आमच्या लायक मागोंक सांगला त्या हर एकल्याक सोम्याच्या समर्पण दिवया. या ब्रेसराची मागण्या जमत सोम्याच्या समर्पण दिवया. एमसियाना कोस्टा या भयणीक सोम्याच्या समर्पण दिवया. ब्रायनाक सोम्याच्या समर्पण दिवया. सगळ्यांक सोम्याच्या समर्पण देवन मागया. कितले जण परगावा विजा ट्राय करनासात. एकल्या भावान कुवेटाक, कितले जण कुवेटाक ह्या दिसांनी विजा अप्लाय केल्ल्या खबर आयले की तांची विजा रिजेक्ट जाल्या, अप्रूव्ह जावना, कितें समस्या चालून आसात. मागया सगळ्यो वाटो उक्ते जावचे पासत. हे कुवेटचे राष्ट्र फळा बरी जावन दिवन मागया. कॅनडा पासत मागया कॅनडाचे राष्ट्र फळा बरी जावन दी. हांगासर सगळे पर्जा गव्हर्नमेंट पॉलिसी मेकर्सांक जेजू पवित्रत्म्यान भरोवन दी म्हणून मागया. तशेंच ह्या गांवांत नवी मागण्या जमत सुरू करूंक येता आसतना देव ह्या जमतींत एक भद्र फाउंडेशन घालून दी आनी ह्या जाग्यार चड आनी चड रेतीऱ्यो मागण्या जमत्यो आनी चड सुवाता परगळ जावचे पासून मागया. ट्रिजा अलिफा गोन्झाल्वीस ह्या भयणीक विशेष सुमेच्या समर्पण दिवया. फ्रोझन शोल्डर तांसून खालपचे पासून सांगात म्हणून दोन्ही हात वयर उबान घट्ट तल्यान हे उतर 5 फावटी रिपीट करया. आयझाया 48:17 सर्वेस्प तुजो सगवंडा इस्रायेलचो पवित्र देव अशें म्हणटा. हांव सर्वेस्प तुजो देव तुज्या फायद्याचे ते हांव शिकयता. तुवें चलोंक जायते वाटेन चलयता. आयझाया 48:17 सर्वेस्प तुजो सगवंडा इस्रायेलचो पवित्र देव अशें म्हणटा. हांव सर्वेस्प तुजो देव तुज्या फायद्याचे ते हांव शिकयता. तुवें चलोंक जायते वाटेन चलयता. आयझाया 48:17 सर्वेस्प तुजो सगवंडा इस्रायेलचो पवित्र देव अशें म्हणटा. हांव सर्वेस्प तुजो देव तुज्या फायद्याचे हांव शिकयता. हांवें तुवें चलोंक जायते वाटेन चलयता. आयझाया 48:17 सर्वेस्प तुजो सगवंडा इस्रायेलचो पवित्र देव अशें म्हणटा.
हांव इस्रायलाचो सर्वेस्प पवित्र तुजो देव देव अशें म्हणटा तुज्या हांव फायद्याचे हांव सर्वेस्प शिकयता तुजो देव तुवें सलोम तुज्या जायते फायद्याचे वाटेन ते हांव चलयता शिकयता तुवें आयजाया सलोम 48:17 जायते वाटेन चलयता सर्वेस्प तुजो आयजाया 48:17 सर्वेस्प सर्वेस्प तुजो तुजो म्हणटा म्हणटा इस्रायलाचो पवित्र पवित्र देव देव अशें अशें म्हणटा म्हणटा हांव हांव सर्वेस्प सर्वेस्प तुजो तुजो देव देव तुज्या तुज्या फायद्याचे ते हांव फायद्याचे ते शिकयता हांव तुवें शिकयता सलोम तुवें सलोम जायते जायते वाटेन चलयता आयजाया मान मरिये 48:17 कुर्पेन भरले समज सुबह स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. दोन्ही हात आमचे वयर बांध एकडे बर घट्ट जाल्यार स्तुती कर याकडे माग्या हर एकला पवित्र मनन करून दे हालेलुया हालेलुया रिया शिरा दा बरा दी बरा शिरा बरा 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 हालेलुया रिया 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 हालेलुया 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 निशा रीटा संतोष विशेष रोशन या भुरग्यांक देव पवित्र बरोवन दे मागे हालेलुया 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 कितले जण आसात सम्या जेजू तुझ्या आता दुबार सम्या तुझ्या नावान किती मागले दिता म्हणून सांगलाय हे सगळे भाऊबणी या लाईनीर सुमार 100 जण या लाईनीर मागून असतात देवा या हर एक तुझ्या भुरग्यांक समर्पिता दैविक सत्य याकडे बर दैविक कृपा तुझ्या जीवितांत वळे दैविक आत्मा आयचे सतंग सलान वर्दी आयचे हातिंगे हर एक कामाचे आशीर्वाद देवन योदी कितले जण विंगड पिड्यांत कष्ट नसात विंगड कष्टाने सांपडल्यांत विंगड जाग्यांनी सांपडून आसात स्टक जाल्यांत फायनान्शियल प्रॉब्लेम कामाच्या प्रॉब्लेम स्टक जाल्यांत कितले जण कोर्टाचे केसन कष्ट आसा जाग्याच्या समस्याने कष्ट आसात जेजू तुझ्या हातान समर्पिता जेजू त्यांच्या जीवितान इंटरव्हीन कर ये जेजू त्यांच्या जीवितान ये जेजू त्यांच्या जीवितान ये जेजू त्यांच्या जीवितान सुटखाला बाई सम्या जेजूच्या नावान मागता सुटखाला बाई सम्या जेजू आज तुझ्या नावान ही भुरगी जैत जोड दे सम्या जैत जोड दे सम्या तू त्यांच्या जीवितान ताणी सलग जायले वाट दागे सम्या जेजू तुझ्या पवित्र नावान मरिये मायेच्या मध्यस्थीच्या मजतीन मागता आमेन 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 नमान मरिये कृपेन भरले समज सुमासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या जशा आधी तसं आता आणि सदा सर्वदा आमेन. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. येस विशेष तरान कोणाकी या मागण्याद्वारे बरेपण लाभलं तुमका टेस्टमनी तुमका सा तुमचे टेस्टमनीज 9900332411 परत सांगता 9900332411 या नंबराक तुम्ही दंड दिया तुमची पिटिशन आहे या नंबराक दंड दिव्येत तसेच कोणाकी तुमका झूमचे लिंक जाय जाल्यार ह्याच नंबराक तुम्ही कॉन्टॅक्ट करा या आमच्या खंयच्याय टीम मेंबराक तुम्ही कॉन्टॅक्ट करा तसेच संजेर 7:30 8:30 कुवेटचो टाइम इंडियाचो टाइम 10:11 वरां इंटरसेशन आसा तुम्ही जॉईन जाया हेरांक तुम्ही सांगा या ब्रेसराच्या विशेष मंडळ बसवत तुम्ही मागा आज विशेष आमचो आध्यात्मिक डिरेक्टर बाब अँटनी लोपेज त्यांचे जन्म दिस विशेष राहण ऍटलिस्ट एक आमचे बाप्पा 3 नंबर मरिये एक खानन बाप्पा त्यांच्या पासत आम्ही भेटाया देव तुमका हर एकला आयसो दिस आशीर्वादाने पेसावाने आणि कृपेन भरून दे प्रेज द लॉर्ड गॉड ब्लेस यू Praise the Lord. Thank you, brother. God bless you.